सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार कालचो जो दीस जालो तो एकदम वायट घटना घडलेली आसा आनी काल आमचो आख्खो मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच आमचे वास्कोचे भागाचे थोडे एरिया जशी मंगूर एरिया बाकीची बायणा एरिया ही सगळी डाकाटॉन आसलेली. कालच्या दिसाक जी 22 वरां जाली लायट नासली आनी काल म्हाका दिसता राती अरावंड 10:30 म्हटल्यार लायट रिस्टोर जाल्लेली आसा. हांव पर्सनली त्या स्पॉटार गेलोलो, खंयसर ती डॅमेज जाल्लेली केबल लायटीची आनी जो लायटीचो पावर सप्लाय जाता आनी जो बोगदा सबस्टेशन आसा पळय थंयसर येता आनी थंयसून ती डिस्ट्रिब्यूट जाता, थंयसरूच ती वायरी जी मेन आसलेली थंयसर ती डॅमेज जाल्ल्या कारणान काल 22 वरां आमच्या आख्ख्या मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन ब्लॅकआउट जालें. आयज तेज्या लागून भरपूर लोक काल सफर जाले. एट नो फॉल्ट, लोकांची कसलीच मिस्टेक नासली, हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची कसलीच मिस्टेक नासली. मिस्टेक नासतना आयज लोकांक सफर जाल्ले आसा, लोकांक कितलेशे लॉस जाल्लेले आसा. जे बिझनसमॅन आसा, जे रेफ्रिजरेटराचो बिझनस करता, जशे आयस्क्रीम पार्लर्स आसा, आयस्क्रीम होलसेलर आसा, जे लोक बाबा थंय आपले स्टोर घेता तांकां कितलोसो लॉस जाला. जे फिशरमॅन आसा, जे नुस्तेकाराचो बिझनस करता, जे रेफ्रिजरेटर दवरता, तांकां लायट नासल्या कारणान तांकां बावडे कितले लॉस जाला. तशें हावजहोल्डानूय कितले लोकांक फ्रीज नासल्या कारणान बाकीचे सगळ्यांक लॉस जाल्लेले आसा, लोकांचे सामान पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. सो हेजे लागून जबाबदार कोण? आयज काल जेन्ना हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसरां कडेन जेन्ना हांवें डिस्कस केलें जाल्यार तेंचे कडसून एकूच आन्सर येयलो की बाबा हेजे लागून जबाबदार कोण आसा जाल्यार जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, जे अडानीक जी ही पायपलायन घालपाक लागून जी कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळेले आसा, कित्याक आमकां खबर ना तांकां खऱ्यांनीच कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळेले आसा काय कितें. सो ही अडानी जे कंपनी आसा ती रिस्पॉन्सिबल आसलेली. कित्याक आयज काल जेन्ना अडानीन थंयसर खणपाक स्टार्ट केलें रातचे 12 सुमार, जाल्यार 1 सुमार ही घटना घडली रातची परवाच्या दिसा. सो जेन्ना ही घटना घडली रातची 1 सुमार, जाल्यार जेन्ना हांवें काल तांकां प्रश्न केलो बाबा हांकां थंयसर खणपाक कोणें परमिशन दिलेलें आसा, जाल्यार तेंचे कडेन कसलो उत्तर ना जालो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इतलेंच सांगपाक लागले की बाबा आमकां तेंच्यांनी इन्फॉर्म करूं ना. एकॉर्डिंग कायद्या प्रमाणे दर खंयसरूय जर सबस्टेशनाक कनेक्ट जाता, थंयसून जो पावर सप्लाय येता थंयसर तेंच्यांनी फूल डॅमेज केल्या कारणान कालचो दीस जो आसलेलो 22 वरां जी लायट ना जाली तेज्या लागून लोकांक भरपूर त्रास जाले. आनी हेजे फाटल्यान जर जबाबदार आसा जाल्यार फक्त ती अडानी कंपनी जबाबदार आसा. आयज हे अडानी कंपनीक मात सुद्दां भंय म्हणटा तो ना जाल्लो आसा. आयज ही फर्स्ट घटना घडलेली ना अडानी कंपनी. अशी कितलेशे इन्सिडंट हे अडानी कंपनीन केल्लेले आसा. तुमकां उगडास येता आसतलो सॅन जॅसिंतो आयलँडा कडेन 2018 अशेंच तेंच्यांनी खणटना ही लायट मेन जी सप्लाय आसलेली जी वेन्नासून लायट येता ती आमकां तेन्ना तेंच्यांनी थंयसर खणून आख्खे वास्को डाकावटान घातलेले. आनी तेन्ना आमचो म्हाका दिसता हे आसलो पाडवो आसलेलो आनी त्या दिसा पाडवो आमी विदावट लायट आख्खे मुर्मो गोवाच्या लोकांनी काडलेले आसलेले. सो आयज एक दूख दिसता की अडानी कंपनीक कोण प्रश्न करपी ना जाल्लो आसा. गव्हर्मेंटाचो तांकां भंय ना जाल्लो आसा. काय गव्हर्मेंट तांकां मात सुद्दां विचारना अशी खंय तरी दुबाव येवपाक लागलेलो आसा. आयज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन जेन्ना हांवें उलयलो जाल्यार तेंच्यांनी सांगलां की तेंच्यांनी ऑलरेडी तेंचेर FIR लॉन्च केल्ली आसा. सो हांव मागता पुलिसां कडेन जर FIR लॉन्च केल्ली आसा जाल्यार तेंचेर एक्शन जावची, तेंचे अरेस्ट जावचे. कित्याक आयज जेन्ना कसलीय एक FIR कॉमन मनशाचेर फायल जाता ताबडतोब ताका अरेस्ट करता. बट आतां म्हाका दिसता मोर देन 36 आवर्स जाल्लेले आसा, अजून पर्यंत ताका कोणाकूच अरेस्ट केल्लो ना अडानीच्या मनशांक. सो ते कॉन्ट्रॅक्टर जे कोण आसा अडानीचे तांकां पयलीं अरेस्ट करपाचो, तांकां भितर उडोवपाची गरज आसा आनी इतलेचेरूच काबार करपाचें ना. जो लॉस जाल्लो आसा काल, जो पावर सप्लाय जो लॉस जाल्लो आसा, कित्याक जे कन्जम्पशन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करता, जो पावर आमी सप्लाय घेता भायरसून दुसऱ्या स्टेटीनसून, ताका ते आमी पयशे पे करता. जे काल लॉस जाल्लेले आसा, इतले युनिटाचे लॉस जाल्लेले आसा, करोडांनी जे पयशे लॉस जाल्लेले आसा ते रिकवर अडानी कडसून करपाची गरज आसा हे गव्हर्मेंटान. कित्याक नाजाल्यार हांकां जर अशें सोडलें जाल्यार फुडें ते अशेंच चालू दवरतले. सो अडानीक आमी वॉर्न करपाक सोदता. कित्याक आयज जी घटना घडलेली आसा ही फर्स्ट टायम न्हू, हांवें पयलींच जाल्लेली आसा, अडानीन केलेली आसा. बट भंय तो ना. सो तेंचे फायन मारून म्हाका दिसता तांकां एक धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी जर हो गव्हर्मेंट जर इमिजिएटली तेंचेर एक्शन घेयना आनी पुलीस जर इमिजिएटली एक्शन घेयना जर अडानीचे, जाल्यार फुडें जे ते काम करपाक सोदता पळय तांकां काम करपाक लागून आमी खंय तरी अडखळ हाडटले. तांकां खंयचेच काम करपाक दिवपाना. परमिशन घेयनासतना, कोणाक विचारनासतना डायरेक्ट वचून रस्ते खणटा. हो थंयसरूच खणलो ना, आख्खे वास्कोन पळयतलो जाल्यार रस्ते खणलेले आसा तेंच्यांनी. आनी तेंचें काम आसता खणल्या उपरांत, तेंची पायपलायन जाल्या उपरांत ते परत पॅक करता. ते पॅक सुद्दां करना, तशेंच सांडून वयता माती वयरूच दवरून. सो हेंचो आनी थंयसर बंद जावन रावता. नवे नवे रस्ते आतां आमी न्यू हॉट मिक्स केल्ले आसा ते रस्ते परत फोडपाक लागलेले आसा.
सो हांकां परमिशन दिला तरी कोणें. सो हांकां पयलीं हे फायंड आउट करपाची गरज आसा बाबा हेंची जी अडानी जी पायपलायन घालपाक सोदता आनी तिवूय बीन गॅसीची पायपलायन घालपाक सोदता. जेन्ना गॅस म्हणटा पळय गॅसीची पायपलायन जाल्यार थंयसर म्हणटा थंय सगळ्यांक सेफ्टी म्हणटा ती मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी ही सेफ्टी ते मेंटेन करता काय ना हेजेर कोण लक्ष दिता, कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो. कित्याक आमी जाणा हांवें पयलीं कितलीशी घटना जाल्या जेन्ना मांगरान नाफ्ताची घटना जाली आमकां खबर आसा कितले लोकांक त्रास जातले, कितले लोकांचो जीव गेलो थंयसर नाफ्ताच्या इन्सिडंट लागून. आनी तशेंच तेन्ना आमचे हांगा जुवारी नगर जेन्ना ते ग्रास उजो लागलो तेका गवताक तेन्ना थंयसर गॅसीचे पायपलायन मेल्ट जावन तेन्ना थंयसून गॅस लीक जाली. सो फाल्यां ही जी पायपलायन घालता हेजो मॅप कोणा कडेन आसतलो. फाल्यां खंयच्याय मनशान थंयसर खणले या कितें केलें लायटीचो प्रॉब्लम जालो जाल्यार बाबा ही पायपलायन गॅसीची पायपलायन जर कोणें डॅमेज केली जाल्यार केदो व्हडलो इन्सिडंट जावंक शकता. सो हेज्या लागून सेफ्टी कितें आसा. सो हो मेन इम्पॉर्टंट गजाल आसा ही सेफ्टीची. आनी हू आर रिस्पॉन्सिबल बाबा हे सेफ्टीक लागून आनी कोणें ही बाबा इन्स्पेक्शन करता आनी कोण हे प्रिकॉशन घेता बाबा हे जे पायपलायन घालता पळय तेजेर बाबा सेफ्टी हेंच्यांनी मेंटेन केला काय ना. सो हेंची सर्टिफिकेशन पयलां आमी काय ना, हेंचे बाबा पेपर्स डॉक्युमेंट पयला काय ना, कॉन्ट्रॅक्टर एक्च्युअली केपेबल आसा काय ना हे सुद्दां आमकां खबर ना. काय खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर अनाडी कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून थंयसर बाबा खणपाक लायतात काय म्हणून हे पयशे सेव्ह करपाक लागून. सो वी डोंट नो द सेफ्टी ऑफ दीस सिटी ऑफ वास्को. फाल्यां हो कसलो इन्सिडंट जावंक शकता कित्याक ही पायपलायन आसा ती गॅसीची पायपलायन. आनी दीस अडानी कंपनी शूड नॉट टेक पीपल ऑफ गोवा फॉर ग्रांटेड. कित्याक ती एक व्हडली कंपनी असल्या कारणान ते सगळे गव्हर्मेंटाक ग्रांटेड घेता, लोकांक ग्रांटेड घेता अशें दिसता. सो वी वॉन्ट टू वॉर्न दीस अडानी कंपनी की हें फुडें तुमकां एक कसलें काम आनी एक कितें खणपाक दिवपाना आमी. आय वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक तुमी लोकांचो जीव धोक्यान घालून तुमी हे तुमचें काम करता. एक्शन जावपाची गरज आसा अडानीचेर. हेजेर आमी फूल लक्ष दवरतलो. हांव इमिजिएटली फाल्यांच्या दिसा भितर पुलिसांकूय मेळटलो आनी तांकांय प्रश्न करतलो बाबा कितें हेंच्यांनी हो जी FIR लॉन्च जाल्ली आसा तेजेर स्टेटस खंय पावलेलो आसा, कितें एक्शन्स घेतलेले आसा तेंचे.